म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. आमी पळयतात की कशे तरेन देश पुराय तांकीन कोविड-19 दुयेंसा आड झुजता. फाटल्या 100 वर्सांतली ही सगळ्यांत व्हडली महामारी आनी ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळांत बऱ्याच सैमीक संकश्टाक देशान मोठ्या धिरायेन तोंड दिलां. ह्या काळांत वादळ अम्फान आयलें, वादळ निसर्ग आयलें, बऱ्याच राज्यांनी ल्हान व्हड भुंयकांप आयले, पालसाणी कोसळ्ळ्यो. आतांच फाटल्या 10 दिसांत 2 व्हडल्या वादळांक आमकां तोंड दिवचें पडलां. अस्तंत दर्यादेगार ताऊते जाल्यार उदेंत दर्यादेगांनी यास चक्रीवादळ येवन गेलें. ह्या दोनूय चक्रीवादळांक लागून बरींच राज्यां प्रभावीत जाल्यात. देश आनी देशांतल्या जनतेन ह्या वादळा आड खरपणान झुजून उण्यांत उणी जिणेहानी जातली हें निश्चित केलें. फाटल्या कांय वर्सांच्या तुळेंत ह्या कांय वर्सांनी आमी चडांत चड लोकांचो जीव वाटावपाक शकतात. संकश्टाच्या ह्या कठीण काळांत आनी असाधारण परिस्थितींत चक्रीवादळाक लागून ज्या राज्यांनी लुकसाण जालां त्या राज्यांतल्या जनतेन ज्या तरेन धिटायेचो परिचय करून दिला, ज्या धिरान आनी अनुशासनान ह्या संकश्टाच्या काळांत नागरिकांनी तोंड दिलां, तांकां हांव आदरान नमस्कार करतां आनी तांची तुस्तूय करतां. जाणी जाणी ह्या मजत कार्यांत आनी वाटावपाच्या कार्यांत फुडें येवन वांटो घेतलो तांची तुस्त करता तितली उणीच. हांव त्या सगळ्यांक सॅल्यूट करतां. केंद्र, राज्य सरकारां आनी थळावें प्रशासन एकठांय येवन अशा संकश्टा आड झुजतात. ज्या नागरिकांनी तांच्या घरच्यांक वगडायलां तांच्या प्रती हांव दूख परगटयतां. ह्या सैमीक अरिश्टांत जांकां लुकसाण जालां, आमी अशा नागरिकां वांगडा मजबुतीन उबे आसात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आव्हान कितलेंय व्हड आसूं, भारताचो विजयाचो संकल्प लेगीत तितलोच व्हड आसता. देशाची सामुहीक तांक आनी सेवा भावनेन देशाक दर एका तुफानांतल्यान भायर काडला. हालींच्या दिसांनी आमी पळयलां की दोतोर, परिचारिका आनी हेर वैजकी कर्मचाऱ्यांनी स्वताचो विचार करिनासतना दीस रात काम केलां आनी आजूनय करीत आसात. ह्या सगळ्या मदीं तेय लोक आसात जांणी कोरोनाच्या दुसऱ्या ल्हारेंत मुखेलपणान वावर केला. मन की बात कार्यावळीच्या बऱ्याच आयकुप्यांनी नमो ॲप आनी पत्रा वरवीं ह्या झुजाऱ्या विशीं उलोवपा खातीर आग्रो केल्लो. वांगड्यानो, जेन्ना कोरोनाचें दुसरें ल्हार आयलें, अचानक ऑक्सिजनाची मागणी मोठ्या प्रमाणाचेर वाडली तेन्ना एक व्हड आव्हान उबें जालें. वैजकी प्राणवायू देशांतल्या पयसुल्ल्या भागांनी पावोवप हें लेगीत एक व्हड आव्हानच आशिल्लें. प्राणवायूचे टँकर व्हडा गतीन चलपाक लागले आनी जर एखादी ल्हान लेगीत चूक जाली जाल्यार व्हड स्फोट जावपाचो धोको आसता. उद्देगीक प्राणवायू तयार करपी कितलेशेच कारखाने देशांतल्या उदेंत भागांत आसात. थंयच्यान प्राणवायू दुसऱ्या राज्यांत धाडपाक बरेच दीस आनी बरोच वेळ लागता. देशामुखार आशिल्ल्या आव्हानाक तोंड दिवपाक मजत केली क्रायोजेनिक टँकर चलोवपी ड्रायव्हरांनी, ऑक्सिजन एक्सप्रेस आनी वायूदलाच्या पायलटांनी. अशा बऱ्याच लोकांनी झुजा पांवड्यार काम करून हजारांनी लाखांनी लोकांचो जीव वाटायलो. आयज मन की बात कार्यावळींत आमी अशा एका वांगड्या कडेन उलोवया जे उत्तर प्रदेशांतल्या जौनपूरचे जावन आसात. श्रीमान दिनेश उपाध्यायजी. मोदीजी. दिनेशजी, नमस्कार. दिनेशजी. सरजी, प्रणाम. मोदीजी. सगळ्यांत पयलीं तुमी तुमची वळख करून दिवची अशें म्हाका दिसता. दिनेशजी. सर, म्हजें नांव दिनेश बाबुलनाथ उपाध्याय. हांव रावपी गांवांत हसनपूर, पोस्ट जमुवा आनी जिल्हो जौनपूर. मोदीजी. उत्तर प्रदेशांत रावतात तुमी? दिनेशजी. हय, हय सर. मोदीजी. हां, बरें. दिनेशजी. आनी सर, म्हाका एक चलो, 2 चलयो, बायल आनी आवय बापूय अशें आमचें कुटुंब.
मोदीजी: आणि तुम्ही कितें करतात? दिनेशजी: सर, हांव ऑक्सिजन टँकर चलयतां सर, लिक्वीड ऑक्सिजनाचो. मोदीजी: भुरग्यांचें शिक्षण बरें चल्लां न्हय? दिनेशजी: हां सरजी, भुरग्यांचें शिक्षण बरें चल्लां. म्हज्यो दोनूय चलयो आनी एक चलो बरे तरेन शिकतात. मोदीजी: हें ऑनलायन शिक्षण सारकें चल्लां न्हय तांचें? दिनेशजी: हां सर, बरे तरेन चल्लां. आत्तां भुरग्यां अभ्यासाक बसल्यात. ऑनलायन माध्यमांतल्यानूच शिकतात तीं सर. सर, ऑक्सिजन टँकर चलोवपाक लागल्यार 15 ते 17 वर्सां जालां सरजी. मोदीजी: बरें. तुमी 15 ते 17 वर्सां सावन ऑक्सिजन घेवन वतात म्हळ्यार तुमी फक्त ड्रायव्हरच न्हय, तर तुमी लाखांनी लोकांचो जीव वाटावपाच्या वावरांत आसात. दिनेशजी: सरजी, आमचें कामच अशें आसा. ऑक्सिजन टँकराची आमची कंपनी, आयनॉक्स कंपनी लेगीत लोकांची खूबच कुयदाद घेता. आनी आमी जेन्ना ऑक्सिजन खाली करतात तेन्ना आमकां खूबच खोस भोगता. मोदीजी: पूण कोरोनाच्या काळांत तुमची जापसालदारकी आनीक वाडली न्हय? दिनेशजी: हां सर, खूबच वाडल्या. मोदीजी: जेन्ना तुमी ड्रायव्हिंग सिटाचेर बसतात तेन्ना तुमच्या मनात कसली भावना तयार जाता? पयलींच्या तुळेंत आतां वेगळो अणभव येता? चड दबाव आसता? मानसीक ताण आसता? कुटुंबाची चिंता, कोरोनाचें वातावरण, लोकांकडच्यान दबाव, मागण्यो, कितें जाता आसतलें तुमच्या मनात? दिनेशजी: सर, आमकां कसलीच चिंता आसना. आमकां फक्त इतलेंच दिसता की आमी जें कर्तव्य करतात, आमी वेळार एखाद्याक ऑक्सिजन टँकर दिता तेन्ना ताका परतून जीवन मेळटा आनी ही गजाल आमच्या खातीर भोवमानाची आसता. मोदीजी: तुमी तुमच्यो भावना बेस बऱ्यो मांडटात. बरें, म्हाका सांगात, आयज जेन्ना ह्या महामारीच्या काळांत लोक तुमच्या कामाक जें म्हत्व दिवपाक लागल्यात, जें पयलीं सहसा जायनाशिल्लें पूण आतां समजून येवपाक लागलां, तेन्ना तुमच्या आनी तुमच्या कामा प्रती तांची पळोवपाची नदर बदल्ल्या व्हय? दिनेशजी: हां सर, आमी ऑक्सिजनाचे ड्रायव्हर. पयलीं येरादारीत हांगा थंय आडकून उरताले. पूण आयच्या तारखेक पळोवशात जाल्यार प्रशासनान आमकां भोव मोलाची मजत केल्या. खंयूय आमी वचूं, आमकां त्या जाग्यार बेगीन पावपाची उत्सुकताय आसता. आनी ही उत्सुकताय लेगीत आसता की आमी कितले बेगीन पावतले आनी कितल्या लोकांची जीण आमी वाटायतले. आमकां खावपाक मेळूं वा ना मेळूं, कसलीय आडमेळ येवं, पूण जेन्ना आमी टँकर घेवन हॉस्पिटलांत पावतात तेन्ना आमकां पळोवन हॉस्पिटलांतले लोक व्हीचो इशारो करतात. जांचे घरचे लोक हॉस्पिटलांत एडमीट आसात ते लेगीत. मोदीजी: बरें, व्हिक्टरीचो व्ही करून दाखयतात? दिनेशजी: हां सर, व्ही दाखयतात, आंगठोय दाखयतात. आमकां खूब बरें दिसता की आमी जिणेंत येवन खरेंच कितें तरी बरें काम केलें म्हण आनी अशी सेवा करपाची संदय मेळ्ळी म्हण. मोदीजी: सगळी थकाय नाच जाता आसतली न्हय? दिनेशजी: हय सर, हय सर. मोदीजी: तुमी घरा वता तेन्ना भुरग्यांक हें सगळें सांगता व्हय? दिनेशजी: ना सर, भुरगीं गांवांत रावतात आमचीं. आमी तर हांगा आयनॉक्स एअर प्रॉडक्ट कंपनींत ड्रायव्हर म्हूण काम करतात. 8 ते 9 म्हयन्या उपरांतूच घरा वतात. मोदीजी: केन्नाय फोनाचेर भुरग्यां कडेन उलोवप जाता? दिनेशजी: हां सर, परत परत आमी उलयतात. मोदीजी: तुमी अशा वेळार स्वताक सांबाळपाक जाय अशें तांकां दिसता आसतलें न्हय? दिनेशजी: सरजी, ती म्हणटात की तूं काम कर पूण सादूरकायेन कर.
आनी आमी सगळे हांगा सादुरकायेन काम करतात सर. आमचो प्लांट मानगांव हांगा आसा. आयनॉक्स आमकां खूब मजत करता सर. मोदीजी: चलात तर. दिनेशजी, म्हाका तुमचे कडेन उलोवन बरें दिसलें. तुमच्यो गजाली आयकल्या उपरांत देशवासियांक कळटलें की कोण कोण आनी कशा तरेन ह्या कोरोना झुजात काम करतात ते. तुमी 9 म्हयने तुमच्या भुरग्यांक मेळनात, कुटुंबाक मेळनात. कित्याक तर लोकांची जीण वाडोवपाक जाय म्हण. जेन्ना हें सगळें देश आयकतलो तेन्ना देशाक गर्व जातलो की हें झूज आमी जिखतलेच. कित्याक तर दिनेश उपाध्याय सारके लाखांनी लोक आसात जे ह्या वावरांत जीव सोडून काम करतात. दिनेशजी: सरजी, आमी सगळे जाण मेळून एक ना एक दीस ह्या कोरोनाक हरयतलेच सरजी. मोदीजी: बरें तर. दिनेशजी, तुमची ही भावना देशाची तांक आसा. देव बरें करूं दिनेशजी. आनी तुमच्या भुरग्यांक म्हजे आशिर्वाद दियात. दिनेशजी: बरें सर. प्रणाम. मोदीजी: धन्यवाद. दिनेशजी: प्रणाम प्रणाम. मोदीजी: धन्यवाद. वांगड्यानो, जशें दिनेशजी सांगताले तशेंच जेन्ना टँकर ड्रायव्हर ऑक्सिजन घेवन हॉस्पिटलांत पावता तेन्ना देवाचो दूत आयिल्ल्या वरी जाता. आमी समजूंक शकता की हें काम कितल्या जापसालदारकेचें आसता आनी हातूंत कितलो मानसीक दबाव आसता. वांगड्यानो, आव्हानाच्या ह्या खिणाक ऑक्सिजनाची पुरवण सोपी करपा हेतान भारतीय रेल्वे मुखार सरली. ऑक्सिजन एक्सप्रेस, ऑक्सिजन रेल हाणें रस्त्यावेल्यान धांवपी ऑक्सिजन टँकरा परस चड वेगान आनी चड प्रमाणांत ऑक्सिजन देशांतल्या कोनशा कोनशांत पावयले. आमच्या आवय भयणाक आयकून हें खरेंच खूब बरें दिसतलें की ऑक्सिजन एक्सप्रेस पुरायपणान बायलोच चलयताल्यो. देशांतल्या दर एका बायलेक ह्या गजालीचो गर्व आसतलो. हांवें ऑक्सिजन एक्सप्रेस चलोवपी लोको पायलट शिरीषा गजनीजी हांकां मन की बात कार्यावळींत आमंत्रीत केलां. मोदीजी: शिरीषाजी, नमस्ते. शिरीषा: नमस्ते सर. कशे आसात सर? मोदीजी: हांव बेस बरो आसा. शिरीषाजी, हांवें आयकलां की तुमी रेल्वे पायलट म्हूण काम करतात आनी म्हाका हें लेगीत सांगलां की बायलांचो एक पंगडच ऑक्सिजन एक्सप्रेस चलयता म्हण. शिरीषाजी, तुमी खरेंच खूबच बरें काम करतात. कोरोना काळांत बायलांनी मुखार येवन कोरोना आड झुजपांत देशाची तांक वाडयल्या. तुमी लेगीत नारी शक्तीचें एक बेस बरें उदाहरण जावन आसात. पूण देश जाणून घेवपाक सोदता आनी हांव जाणून घेवपाक सोदतां की तुमकां हें काम करपाक खंयच्यान मोटिवेशन मेळटा. शिरीषा: सर, म्हजे आवय बापाय कडच्यान मोटिवेशन मेळटा म्हाका. म्हजो बापूय सरकारी कर्मचारी. म्हाका 2 व्हडल्यो भयणी आसात. आमी 3 जाण चलयोच. पूण म्हजो बापूय म्हाका काम करपाक प्रेरीत करता. म्हजी व्हडली भयण सरकारी नोकरी करता, बँकेत काम करता आनी हांव रेल्वेंत. म्हाजे पालक म्हाका हें काम करपाक प्रेरीत करतात. मोदीजी: बरें शिरीषाजी. हेर दिसांनी तुमी रेल्वे खातीर वावुरतात. ट्रेन तुमी सामान्यपणान चलयतातच. पूण जेन्ना एका वटेन ऑक्सिजनाची इतली मागणी आनी जेन्ना तुमी ऑक्सिजन घेवन वतात तेन्ना हें काम बरेंच जापसालदारकेचें. थोडी चड जापसालदारकी आसा अशें तुमकां दिसना? हेर म्हाल व्हरप एक वेगळी गजाल, पूण ऑक्सिजन व्हांवन व्हरप खूबच नाजूक काम. ह्यो गजाली. तर कितें अणभव येता? शिरीषा: हें काम करतना म्हाका खूबच आनंद जाता. ऑक्सिजन खासा दिवपाच्या वेळार हांव सगळें पळयतां. सेफ्टी वायज, फॉर्मेटी वायज कसलें लिकेज आसा काय ना. तशेंच भारतीय रेल्वे लेगीत खूबच मजत करता, तेंको दिता सर. ऑक्सिजन पावोवपा खातीर म्हाका ग्रीन पाथ दिलो म्हण ही रेल्वे गाडी 1.5 वरांत 125 किलोमीटर धांवली. रेल्वेन इतली जापसालदारकी घेतली.
मागीर हांवें थोडी जापसालदारकी घेतली सर. मोदीजी: वा शिरीषाजी, हांव तुमकां परबीं भेटयतां आनी तुमच्या आवय बापायक खासा नमस्कार करतां, जांणी तिनूय चलयांक प्रेरणा दिली आनी तांकां फुडें वचपाक बळगें दिलें. आनी हांव समजतां अशा आवय बापायक लेगीत प्रणाम. तुमकां सगळ्या भयणांक म्हजो प्रणाम, जांणी ह्या पद्दतीन देशाची सेवा करपाचें धैर्य दाखयलें. शिरीषाजी, तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. शिरीषा: तुमकांय देव बरें करूं सर. तुमचे आशिर्वाद म्हजेर आसूं दी. मोदीजी: देवाचो आशिर्वाद तुमचेर असोच आसूं दी. आवय बापायचेर लेगीत देवाचो आशिर्वाद आसूं दी. धन्यवाद जी. शिरीषा: धन्यवाद सर. वांगड्यानो, आमी आतांच शिरीषाजी हांचें उलोवप आयकलें. तांचे अणभव आमकां प्रेरणा दितातच आनी भावूक लेगीत करतात. खरें म्हळ्यार ही लढाई इतली व्हडली आसा की रेल्वे प्रमाणच आमचो देश जल, थल, नभ ह्या तिनूय वाटेन काम करता. एके वटेन रिते टँकर वायूदलाची विमानां ऑक्सिजन कारखान्या मेरेन पावयतात, जाल्यार दुसरे वटेन नवे ऑक्सिजन प्लांट्स तयार करपाचें काम सुरू आसा. त्याच वेळार विदेशांतल्यान ऑक्सिजन, ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स आनी क्रायोजेनिक टँकर्स देशांत हाडपाचो वावर सुरू आसा. हाचे खातीर हातूंत नौदळ, वायूदळ, सेना आनी DRDO सारक्यो संस्था लेगीत नेटान वावुरतात. कितलेशेच आमचे विज्ञानीक, उद्देगांतले तज्ञ आनी तंत्रज्ञ झुजा पांवड्यार दीस रात काम करतात. हांच्या कामाक जाणून घेवपाची, समजून घेवपाची इत्सा देशवासियांच्या मनात आसा. म्हणूनच आमचे वायूदलाचे ग्रुप कॅप्टन पटनायक जी आमच्या वांगडा आसात. मोदीजी: पटनायक जी, जय हिंद. ग्रुप कॅप्टन: सर, जय हिंद. सर, हांव ग्रुप कॅप्टन A.K. पटनायक, वायूदळाच्या हिंडन वायूथळावेल्यान उलयतां. मोदीजी: पटनायक जी, कोरोनाच्या ह्या झुजा वेळार तुमी एक व्हड जापसालदारकी सांबाळटात. संवसारभरांतल्यान टँकर हाडून तुमी देशांत पावयतात. म्हाका जाणून घेवपाचें आसा की एक सैनीक ह्या नात्यान एक वेगळें काम करतना, मारपाक आनी मरपाक धांवतासतना आयज तुमी जीव वाटोवपाच्या कामाक धांवतात. ह्या कामाचो अणभव कसो आसा? ग्रुप कॅप्टन: ह्या संकटाच्या काळांत आमी देशवासियांची मजत करतात हें आमच्या खातीर सौभाग्याचें काम आसा सर. आनी जें मिशन आमकां दिलां तें आमी बेस बरें पुराय करतात. आमकां मेळिल्लें प्रशिक्षण आनी आदार सेवा आमकां पुराय मजत करतात. आनी सगळ्यांत व्हड गजाल सर, हातूंत आमकां जें जॉब सॅटिस्फॅक्शन मेळटा तें खूबच उंचेल्या पांवड्यावयलें आसा. म्हणूनच आमी हें अभियान सेगीतपणान करपाक शकतात. मोदीजी: कॅप्टन, तुमी जे ह्या दिसांनी यत्न केल्यात ते खूब उण्या वेळात करचे पडल्यात. तुमचे अणभव आमच्या मेरेन पावयात. ग्रुप कॅप्टन: सर, फाटल्या 1 म्हयन्या सावन आमी सेगीत ऑक्सिजन टँकर आनी लिक्वीड ऑक्सिजन कंटेनर डॉमेस्टीक डेस्टिनेशन आनी इंटरनॅशनल डेस्टिनेशना वयल्यान उखलतात. सर, लागीं लागीं 1600 सॉर्टीज परस चड एअरफोर्सान केलात आनी 3000 वरां परस चड वेळार वायूदळाच्या विमानांनी उड्डाण केलां. आतां मेरेन 160 आंतरराष्ट्रीय अभियानां आमी केल्यात, जाका लागून दर एका जाग्यावेल्यान ऑक्सिजन टँकर पावोवपा खातीर डॉमेस्टिकांत 2 ते 3 दीस लागताले, थंय आमी आतां 2 ते 3 वरांत आमी एका जाग्यावेल्यान दुसऱ्या जाग्याचेर ऑक्सिजन पावोवपाक शकतात सर. आंतरराष्ट्रीय अभियाना खाला 24 वरां सेगीत वावर करून वायूदळान चडांत चड टँकर पावतले आनी देशाक मजत जातली हाची खबरदारी घेतली. मोदीजी: कॅप्टन, तुमकां ह्या वावरा खातीर आंतरराष्ट्रीय थराचेर खंय खंय वचचें पडलें? ग्रुप कॅप्टन: सर, शॉर्ट नोटिसाचेर आमकां सुचोवणी मेळ्ळ्या उपरांत जाता तितले बेगीन वायूदळाची डिफरंट फ्लीट्स IL-76, C-17, C-130 ही विमानां घेवन सिंगापूर, दुबय, बेल्जियम, जर्मनी आनी UK सारक्या देशांत ह्या अभियाना खातीर वचून आयले सर. आमच्या प्रशिक्षणाक लागून आमी ही अभियानां वेळात पुराय करपाक शकतात सर. मोदीजी: पळयात,
हे खेपे देश अभिमान भोगता की जल थल नभ आमचे जवान ह्या कोरोना आडची लढाय लढतात आणि कॅप्टन तुमी लेगीत व्हड जापसालकी पुराय केल्ल्या खातीर ते खातीर हांव तुमकां खूब खूब परबी दितां. ग्रुप कॅप्टन: सर, थँक्यू सो मच. आमी आमचे पुराय यत्न करून वावुरतात आणि म्हजी चली लेगीत म्हजे वांगडा वावुरता सर. अदिती: मोदीजी: अरे वा. अदिती: नमस्ते मोदीजी. मोदीजी: नमस्ते बेटी, नमस्ते. अदिती: तुमची पिराय कितली? अदिती: म्हजी पिराय 12 वर्सां आणि हांव यत्ता 8वेंत शिकतां. मोदीजी: तर बाबा भायर वतात, युनिफॉर्मांत आसतात. अदिती: हय, तांचे खातीर म्हाका खूब प्राऊड दिसता, खूब अभिमान दिसता की इतके महत्वपूर्ण काम करतात. जे सगळे कोरोना पिडेस्त असतात तांची इतली चड मजत करतात आणि इतल्या सगळ्या देशांतल्यान ऑक्सिजन टँकर्स घेवन येतात, कंटेनर्स घेवन येतात. मोदीजी: पूण चली तर बाबाक खूब मिस करता आसतली न्हय? अदिती: हय, हांव तांकां खूब मिस करतां. ते सध्या घराकडेन चड रावंक शकनात कारण तांकां इतल्या सगळ्या इंटरनॅशनल फ्लायट्सां खातीर वचचें आसता आनी कंटेनर्स तशेंच टँकर्स तांच्या प्रोडक्शन प्लांट्सां मेरेन पावयतात, जे वरवीं कोरोना पिडेस्त आसात तांकां टायमली ऑक्सिजन मेळची आनी तांचो जीव वाटावचो. मोदीजी: तर बेटा, हे जे ऑक्सिजनाच्या कारणाक लागून लोकांचे जीव वाटावपाचें काम आतां घराघरांनी लोकांक कळ्ळां आसतलें. अदिती: हय. मोदीजी: जेन्ना तुजे फ्रेंड सर्कल, तुजे इश्ट, स्टुडंट्स हांकां कळटा आसतलें की तुजे बाबा ऑक्सिजनाच्या सेवेत आसात तेन्ना तुजे कडेन लेगीत व्हड आदरान पळयता आसतले न्हय? अदिती: हय, म्हजे सगळे फ्रेंड्स लेगीत म्हणटात की तुजे बाबा इतके इम्पॉर्टंट काम करतात आनी तुका लेगीत खूब प्राऊड दिसता आसतलें आनी तेन्ना म्हाका खूब अभिमान दिसता. आनी म्हजी जी सगळी फॅमिली आसा म्हणजे नाना, नानी, दादी सगळे लोक म्हज्या बाबा खातीर खूब प्राऊड आसात. म्हजी आई आनी ते लोक लेगीत डॉक्टर्स आसात. ते लोक लेगीत दीस रात काम करत असतात आनी पुराय आर्म्ड फोर्स, म्हज्या बाबाचे सगळे स्क्वॉड्रन्सचे अंकल्स आनी सगळ्यो ज्यो फोर्सीस आसात, पुराय सेना खूब काम करता आनी म्हाका पुराय विश्वास आसा की सगळ्यांच्या यत्ना वरवीं आमी कोरोना आडची लढाय निश्चितच जिखतले. मोदीजी: आमचे कडेन म्हणटात की जेन्ना चली उलयता न्हय तेन्ना तिच्या उतरांचेर सरस्वती विराजमान आसता आनी जेन्ना अदिती म्हणटा की आमी निश्चित जिखतले तर एके तरेन ही ईश्वराचीच उतरां जातात. बरें तर अदिती, सध्या ऑनलायन अभ्यास करता आसतले न्हय? अदिती: हय, सध्या आमचे सगळे ऑनलायन क्लासीस चालू आसात आनी सध्या आमी घराकडेन लेगीत सगळे फूल प्रिकॉशन्स घेतात आनी खंय भायर वचचें पडलें जाल्यार डबल मास्क घालून आनी सगळे पुराय प्रिकॉशन्स आनी पर्सनल हायजीन मेंटेन करून करतात. सगळ्या गजालीक पाळो दितात. मोदीजी: बरें तर बेटा, तुज्यो हॉबीज कितें आसात? कितें आवडटा? अदिती: म्हज्यो हॉबीज आसात की हांव स्विमींग आनी बास्केटबॉल करतां. मात आतां सध्या ते लेगीत मातशें बंद जाला आनी ह्या लॉकडावन आनी कोरोना व्हायरसाच्या काळांत हांवें बेकिंग आनी कुकिंगची खूब म्हाका आवड आसा आनी हांव आतां सगळें बेकिंग आनी कुकिंग करून जेन्ना बाबा इतलें काम करून येतात तर हांव तांचे खातीर कुकीज आनी केक तयार करतां. मोदीजी: वा वा वा. बरें तर बेटा, खूब दिसां उपरांत तुका बाबा वांगडा खीण घालोवपाची संद मेळ्ळ्या. खूब बरें दिसलें आनी कॅप्टन, तुमकां लेगीत हांव परबी दितां. मात जेन्ना हांव कॅप्टन हांकां परबी दितां म्हळ्यार फक्त तुमकांच न्हय, सगळे आमचे फोर्सीस जल थल नभ जे तरेन वावुरतात हांव सगळ्यांक सॅल्यूट करतां. धन्यवाद भावा. ग्रुप कॅप्टन: थँक्यू सर. इश्टानो, आमच्या ह्या जवानांनी, ह्या वॉरियर्सांनी जे काम केलां ते खातीर देश तांकां सॅल्यूट करता. हेच तरेन लाखांनी लोक दीस रात वावुरतात. जे काम ते करतात ते तांच्या रुटीन कामाचो वांटो न्हय. अशे तरेचे अरिश्ट तर संवसाराचेर 100 वर्सां उपरांत आयलां. एका शेंकड्या उपरांत इतलें व्हड संकट, हे खातीर
अशे तरेच्या कामाचो कोणा कडेनच कसलोच अणभव नाशिल्लो. हाचे फाटल्यान देशसेवेची भावना आसा आनी एक संकल्प शक्त आसा. हाचे वरवीं देशान तें काम केलां जें हाचे आदीं केन्नाच जावंक ना. तुमी अदमास लावंक शकतात. सामान्य दिसांनी आमचे कडेन 900 मेट्रीक टन लिक्वीड मेडिकल ऑक्सिजनाचें प्रोडक्शन जातालें. आतां ते 10 पटी परस चड वाडून लागीं 9,500 मेट्रीक टन उत्पादन जाता. ह्या ऑक्सिजनाक आमचे वॉरियर्स देशाच्या पयसुल्ल्या कोनशांनी पावयतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ऑक्सिजन पावोवपा खातीर देशांत इतले यत्न जाले, इतले लोक वावुरले. एक नागरीक म्हूण सगळें कार्य उर्बा दिता. एक टीम जावन दर एकल्यान आपलें कर्तव्य पुराय केलां. म्हाका बंगळुरू सावन उर्मिलाजी हांणी सांगलां की तांचे घरकार लॅब टॅक्निशियन आसात. आनी अशेंय सांगलें की कशे तरेन इतक्या आव्हानांच्या मजगतीं ते सेगीत टेस्टिंगाचें काम करतात. इश्टानो, कोरोनाच्या सुरवेक देशांत फक्त एकूच टेस्टिंग लॅब आशिल्ली. मात आयज 2,500 परस चड लॅब्स काम करतात. सुरवेक फक्त कांय शेकडे टेस्ट दिसाक जावंक पावताल्यो. आतां 20 लाखा परस चड टेस्ट एका दिसाक जावपाक लागल्यात. आतां मेरेन देशांत 33 करोड परस चड सॅम्पल्सांची तपासणी जाल्या. हें इतलें व्हड काम ह्या इश्टांक लागूनच शक्य जालां. कितलेशेच फ्रंटलायन वर्कर्स सॅम्पल कलेक्शनाच्या कामात वावुरतात. संक्रमीत दुयेंतींच्या मजगतीं वचप, तांचे सॅम्पल घेवप हें कितलें सेवेचें काम. आपल्या बचावा खातीर ह्या इश्टांक इतल्या गरमीत लेगीत सेगीत PPE किट घालून रावचें पडटा. ताचे उपरांत हें सॅम्पल लॅबांत पावता. हाचे खातीर जेन्ना हांव तुमच्यो सगळ्यांच्यो सुचोवण्यो आनी प्रस्न वाचतालो तेन्ना हांवें थारायलें की आमच्या ह्या इश्टांची लेगीत चर्चा जावपाक जाय. हाच्या अणभवांतल्यान आमकां लेगीत खूब कितें शिकपाक मेळटलें. तर चलात, दिल्लींत एक लॅब टॅक्निशियन म्हूण काम करपी आमचे इश्ट प्रकाश कांडपालजी हांचे कडेन उलोवया. मोदीजी. प्रकाशजी, नमस्कार. प्रकाशजी. नमस्कार आदरणीय प्रधानमंत्रीजी. मोदीजी. प्रकाशजी, सगळ्यात आदी तर तुम्ही मन की बातच्या आमच्या सगळ्या आयकुप्याक तुमचे विशीं सांगात. तुम्ही केन्ना सावन हें काम करतात आनी कोरोनाच्या काळांत तुमचो अणभव कितें आशिल्लो? कारण देशांतल्या लोकांक अशे तरेन टीव्हीचेर दिसनात आनी खबरापत्रांनी लेगीत ना. तरी लेगीत एक ऋषी भशेन लॅबांत रावन काम करत आसात. तर म्हाका दिसता की तुमी सांगलें जाल्यार देशवासियांक लेगीत म्हायती मेळटली की देशांत कशे तरेन काम चल्लां. प्रकाशजी. हांव दिल्ली सरकाराच्या स्वायत्त संस्था इन्स्टिट्यूट ऑफ लिव्हर अँड बायलियरी सायन्स नांवाच्या हॉस्पिटलांत फाटल्या 10 वर्सां सावन लॅब टॅक्निशियन म्हूण काम करतां. म्हाका भलायकी मळाचो 22 वर्सांचो अणभव आसा. ILBSच्या आदीं हांवें दिल्लीच्या अपोलो हॉस्पिटल, राजीव गांधी कॅन्सर हॉस्पिटल, रोटरी ब्लड बँक सारख्या नामनेच्या संस्थांत काम केलां. सर, ह्या सगळ्या सुवातांनी हांवें रक्तकोश विभागांत म्हजी सेवा दिली. मात फाटलें 1 वर्स 1 एप्रील 2020 सावन हांव ILBSच्या व्हायरोलॉजी डिपार्टमेंटा खाला आशिल्ल्या कोविड टेस्टिंग लॅबांत काम करतां. निश्चितपणान कोविड महामारीच्या काळांत भलायकी आनी भलायकी संबंदीत सगळ्यात साधन संसाधनाचेर हिसपा भायर दबाव पडलो. पूण हांव ह्या संघर्शाच्या काळाक म्हज्या व्यक्तिगत पावंड्यार अशी एक संद मानता जेन्ना राष्ट्र, मानवता, समाज आमचे कडल्यान अदीक जापसालदारकी, सहयोग, आमचे अदीक सामर्थ्य आनी आमच्या अदीक क्षमतेच्या प्रदर्शनाची अपेक्षा करता आनी आशा दवरता. आनी सर, जेन्ना आमी देशाच्या, मानवतेच्या, समाजाच्या अपेक्षा आनी आशांच्या अनुरूप आपल्या पावंड्यार जे एका थेंब्या इतले आसा, आमी ताचेर काम करतात, पुराय करतात, तेन्ना एका अभिमानाची अनुभूती जाता. केन्ना केन्ना जेन्ना आमचे घरचे लेगीत आशंकीत जातात वा तांकां इल्लोसो भंय दिसपाक लागता, तेन्ना अशा वेळार तांकां याद करून दिता की आमच्या देशाचे जवान जे सदांच कुटुंबा सावन पयस शिमेर प्रतिकूल आनी असामान्य परिस्थितींत देशाचें संरक्षण करतात, तांच्या तुळेन तर हो धोको उणोच आसा, खूब उणो आसा. तेन्ना ते लेगीत ही गजाल समजून घेतात आनी म्हजे वांगडा एके तरेन ते लेगीत सहयोग करतात आनी ते लेगीत
ह्या संकश्टात समान पद्धतीन जें कितें सहकार्य शक्य आसा तातूंत आपलो वांटो उखलतात. मोदीजी: प्रकाशजी, एके वटेन सरकार सगळ्यांक सांगता की पयस रावात, अंतर राखात, कोरोनाच्या काळात एकामेका सावन पयस रावात. मात तुमकां तर मुखावेल्यान जावन कोरोना जिवाणूच्या मजगती रावचें पडटा, मुखावेल्यान वचचें पडटा. तर मुळातच ही आपल्या जिवाक संकश्टात उडोवपी गजाल जाता. देखून कुटुंबाक हुस्को जावप स्वाभावीक आसा. मात तरी लेगीत हे लॅब टॅक्निशियनचें काम सामान्य परिस्थितीत एका वटेन आनी अशा पॅन्डेमीक स्थितीत दुसरे वटेन आसा. आनी तें तुमी करतात. तर कामाची वरां लेगीत खूब वाडल्या आसतलीं. रातीच्यो राती लॅबांत काडच्यो पडटा आसतल्यो. कारण इतल्या करोडांनी लोकांचें टेस्टिंग चल्लां. तर ताण लेगीत वाडला आसतलो. मात स्वताच्या सुरक्षे खातीर लेगीत सादूरकाय दवरतात काय ना? प्रकाशजी: निश्चितच दवरतात सर. आमच्या ILBSची जी लॅब आसा ती WHO कडल्यान मान्यता प्राप्त आसा. देखून जे सगळे प्रोटोकॉल आसात ते इंटरनॅशनल स्टँडर्ड्सा प्रमाण आसात. आमी 3 पावंड्यांची जो आमचो पोशाख आसा तातूंतल्यान आमी वतात लॅबांत आनी तातूंतच आमी काम करतात. आनी ताच्या पुराय डिस्कार्डिंगाचो, लेबलिंगचो आनी ताच्या टेस्टिंगाचो पुराय प्रोटोकॉल आसा. तर त्या प्रोटोकॉला खाला काम करतात. तर सर, ही सगळी ईश्वराची कृपा आसा की म्हजो परिवार आनी म्हजे लागींचे चडशे जाण आतां मेरेन ह्या संक्रमणा सावन वाटावल्यात. तर एक गजाल आसा की जर तुमी सादूरकाय घेतली आनी संयम दवरलो तर तुमी उणे अदीक सुरक्षीत रावंक शकतात. मोदीजी: प्रकाशजी, तुमच्या सारके हजारांनी लोक फाटल्या एका वर्सा सावन लॅबांत बसून आसात आनी इतली मेहनत करतात. इतक्या लोकांक वाटोवपाचें काम करतात, जे देशाक आयज जाणा जाता. मात प्रकाशजी, हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या मळावेल्या सगळ्या इश्टांक मना काळजा सावन धन्यवाद करतां. देशवासियांच्या वतीन परबी भेटयतां. आनी तुमी निरोगी रावात, तुमचो परिवार निरोगी उरचो, म्हजे कडल्यान खूब खूब परबी. प्रकाशजी: धन्यवाद प्रधानमंत्रीजी. हांव तुमचो खूब खूब आभारी आसां की तुमी म्हाका ही संद दिली. मोदीजी: धन्यवाद भावा. इश्टानो, एके तरेन हांवें उलोवणें तर भाई प्रकाशजी हांचे कडेन केलें. मात तांच्या उलोवण्या वरवीं हजारांनी लॅब टॅक्निशियन्सच्या सेवेचो परमळ आमचे मेरेन पावता. ह्या गजालींनी हजारांनी लाखांनी लोकांचो सेवाभाव तर दिसताच. आमकां सगळ्यांक जापसालदारकेचो बोध लेगीत जाता. ज्या मेहनत आनी तळमळीन भाई प्रकाशजी सारके आमचे इश्ट काम करतात त्याच निश्ठेन तांचो सहयोग कोरोनाक आडोवपाक आमकां खूब मजत करतलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आतां आमी आमच्या कोरोना वॉरियर्सांची चर्चा करताले. फाटल्या 1.5 वर्सांत आमी तांचें समर्पण आनी परिश्रम पळयल्यात. मात ह्या लढायेंत खूब व्हड भुमिका देशांतल्या कितल्याशाच मळावेल्या जायत्या वॉरियर्सांची लेगीत आसा. तुमी विचार करात, आमच्या देशाचेर इतलें व्हड संकट आयलें. हाचो परिणाम देशांतल्या दर एका मळाचेर जालो. शेती वेवस्थेन स्वताक ह्या हल्ल्या सावन मोठ्या प्रमाणात सुरक्षीत दवरला. फक्त सुरक्षीत न्हय, जाल्यार उदरगत लेगीत केल्या, मुखार लेगीत गेल्या. तुमकां खबर आसा की ह्या महामारीत आमच्या शेतकारांनी रेकॉर्ड उत्पादन केलां. शेतकारांनी रेकॉर्ड उत्पादन केलें तर ह्या खेपे देशान रेकॉर्ड शेतमाल खरेदी लेगीत केला. हे खेपे जायत्या सुवातांनी सांसवा खातीर शेतकारांक MSP परस चड मोल मेळ्ळा. रेकॉर्ड खाद्यान्न उत्पादनाच्या कारणाक लागून आमचो देश दर एका देशवासियाक आदार दिवपाक शकला. गरिबाच्या घरांतली चूल पेटली ना असो दीस केन्नाच येवचो न्हय ह्या खातीर ह्या संकट काळांत 80 कोटी गरिबांक मोफत रेशन दिलां. इश्टानो, आयज आमच्या देशांतले शेतकार जायत्या वाठारांतल्या वेवस्थांचो बेस बरो लाव घेत आसात. जशें की अगरतलाच्या शेतकारांचे पळयात. हे शेतकार पणसाचें उत्पादन खूब बरें करतात. हाका देश विदेशांतल्यान मागणी येवंक शकता. हे खातीर हे खेपे अगरतलाच्या शेतकारांच्या पणसाक रेल्वे वरवीं गुवाहाटी मेरेन हाडलें. गुवाहाटी सावन आतां हे पणस लंडनाक धाडटात. अशेच तरेन तुमी बिहारच्या शाही लिचीचें लेगीत नांव आयकलां आसतलें. 2018त सरकारान शाही लिचीक GI टॅग लेगीत दिल्लो. कारण हाची वळख घटमूट जावची आनी शेतकाराक व्हड लाव जावचो. हे खेपे बिहारची ही शाही लिची लेगीत हवाई मार्गा वरवीं लंडनात धाडटात.
उदेंते ते सावन अस्तंती मेरेन, उत्तरे सावन दक्षिणे मेरेन आमचो देश अशाच विशेष स्वाद आनी उत्पादनांनी भरिल्लो आसा. दक्षिण भारतांत विजयनगरमच्या आंब्याविशीं तुमी आयकलांच आसतलें. आतां हे आंबे खावपाक कोणाक आवडचे ना? हे खातीर आतां किसान रेल शेकड्यांनी टन विजयनगरम आंबे दिल्लीत घेवन येता. दिल्ली आनी उत्तर भारतांतल्या लोकांक विजयनगरम आंबे खावपाक मेळटले आनी विजयनगरमच्या शेतकारांची बेसबरी कमाई जातली. किसान रेल वरवीं आतां मेरेन लागीं 2 लाख टन उत्पादनाची येरादारी पुराय जाल्या. आतां शेतकार खूब उण्या मोलात फळां, भाज्यो, धान्य देशाच्या हेर पयसुल्ल्या वाठारांनी पावोवपाक शकला. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज 30 मे दिसा आमी मन की बात करतात आनी योगायोगान सरकाराक 7 वर्सां पुराय जावपाचो हो वेळ. ह्या वर्सांनी देश सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास ह्या मंत्राचेर चलत आसा. देशाच्या सेवेत दर एक खीण समर्पित भावनेन आमी सगळ्यांनी काम केलां. म्हाका जायत्या इश्टांनी चीट बरयल्या आनी सांगलां की मन की बात वरवीं 7 वर्साच्या तुमच्या आमच्या एकत्र वाटचाली विशीं लेगीत चर्चा करची. इश्टांनो, ह्या 7 वर्सांत जें कितें साध्य केलां तें देशान साध्य केलां, देशवासियांनी साध्य केलां. जायत्या राष्ट्रीय भोवमानाच्या खिणांचो ह्या वर्सांनी मेळून आमी अणभव घेतला. जेन्ना आमी हें पळयता की आतां भारत हेर देशांच्या विचार आनी तांच्या दबावा खाला ना, आपल्या संकल्पा वरवीं चलता, तेन्ना आमकां सगळ्यांक खोस जाता. जेन्ना आमी पळयतात की आतां भारत ताचे आड कारस्थान करप्यांक सणसणीत जाप दिता, तेन्ना आमचो आत्मविश्वास आनीक वाडटा. जेन्ना भारत राष्ट्रीय सुरक्षेच्या मुद्द्याचेर तडजोड करिना, तेन्ना आमच्या सैन्याची ताकद लेगीत वाडटा. तेन्ना आमकां दिसता की हय, आमी योग्य मार्गार आसात. इश्टांनो, म्हाका कितल्याशाच देशवासियांचे संदेश, तांच्यो चिटयो देशांतल्या कोनशांतल्यान मेळटात. जायते लोक देशाक परबी दितात की 70 वर्सां उपरांत तांच्या गांवांत पयलेच खेपे वीज पावली. तांचे चले चलयो उजवाडांत पंख्या पोंदा बसून अभ्यास करतात. कितलेशेच लोक सांगतात की तांचो गांव आतां पक्क्या रस्त्या वरवीं शारा कडेन जोडला. म्हाका याद आसा, एका आदिवासी वाठारांतल्या कांय इश्टांनी म्हाका संदेश धाडिल्लो की रस्तो तयार जाले उपरांत पयलेच खेपे तांकां अशें दिसलें की ते लेगीत हेर जगा कडेन जोडिल्ले आसात. अशेच तरेन खंय तरी कोण तरी बँक खातें उक्तें जाल्ले खातीर खोशी आसा, जाल्यार कोण तरी वेगवेगळ्या येवजण्यांच्या मजतीन जेन्ना नवो रोजगार सुरू करता, तेन्ना ताच्या खोशयेंत म्हाकाय आपोवणें दिता. प्रधानमंत्री आवास योजना खाला घर मेळ्ळे उपरांत घरप्रवेशाच्या आयोजनात कितलीशीच आपोवणी म्हाका आमच्या देशवासियां कडल्यान सेगीत मेळत असतात. ह्या 7 वर्सांत तुमच्या सगळ्यांच्या अशाच करोडोनी खोशयांनी हांव वांटेकार जालां. हालींच कांय दिसां आदीं म्हाका गांवांतल्या एका परिवारान जलजीवन मिशन खाला घरांत लायिल्ल्या उदकाच्या नळाचो एक फोटो धाडलो. तांणी त्या फोटवाक कॅप्शन बरयल्लें, मेरे गांव की जीवन धारा. अशे कितलेशेच परिवार आसात. स्वातंत्र्या उपरांत 7 दशकांत आमच्या देशांतल्या फक्त 3.5 कोटी ग्रामीण घरांनी उदकाची कनेक्शन आशिल्लीं. मात फाटल्या 21 म्हयन्यांतच 4.5 कोटी घरांक निवळ उदकाची कनेक्शनां दिल्यात. हातूंतले 15 म्हयने तर कोरोना काळाचे आशिल्ले. अशेच तरेचो एक नवो विश्वास देशान आयुष्मान योजना वरवीं लेगीत आयला. जेन्ना कोणूय गरीब मोफत उपचारा वरवीं निरोगी जावन घरा वता, तेन्ना ताका दिसता की ताका नवी जीण मेळ्ळ्या. ताका विश्वास जाता की देश ताचे वांगडा आसा. अशा कितल्याशाच परिवारांचें आशिर्वचन, कोट्यांनी आवयांचो आशिर्वाद घेवन आमचो देश नेटान उदरगती वाटेन मुखार सरता. इश्टांनो, ह्या 7 वर्सांत भारतान डिजिटल वेव्हार मळार संवसाराक नवी दिशा दाखोवपाचें काम केलां. आयज खंयच्याय सुवातेर ज्या सोंपेपणान तुमी डिजिटल पेमेंट करतात, ते कोरोनाच्या ह्या काळांत लेगीत खूब उपेगी सिद्ध जालां. आयज नितळसाणे विशीं देशवासियांची गंभीरता आनी सतर्कता वाडत आसा. आमी रेकॉर्ड सॅटेलायट लेगीत प्रक्षेपीत करतात आनी रेकॉर्ड रस्ते लेगीत बांदतात. ह्या 7 वर्सांतच देशांतले जायते पोन्ने विवाद लेगीत पुराय शांती आनी सौहार्दा वरवीं सुटावे केल्यात. उत्तर उदेंत सावन काश्मीर मेरेन शांती आनी उदरगतीचो एक नवो विश्वास निर्माण जाला. इश्टांनो, तुमी विचार केला, ही सगळी कामां जी दशकां सावन जावंक पावली ना, ह्या 7 वर्सांत कशी जाली? हें सगळें शक्य जालें
कारण ह्या 7 वर्सांत आमी सरकार आनी जनता परस एक देश ह्या रुपांत काम केलें. एक टीम ह्या रुपांत काम केलें. टीम इंडियाच्या रुपांत काम केलें. दर एका नागरिकान देशाक मुखार व्हरपाक एक एक पावल मुखार व्हरपाचो यत्न केला. हय, जंय यश आसता थंय परीक्षा लेगीत आसता. ह्या 7 वर्सांत आमी एकठांय मेळून जायत्यो कठीण परीक्षा लेगीत दिल्यात आनी दर खेपे आमी सगळे घटमूट जावन भायर सरल्यात. कोरोना महामारीच्या रुपांत इतली व्हड परीक्षा तर सेगीत सुरू आसा. हें तर अशें संकट आसा जाणें पुराय संवसाराक त्रास दिला. कितल्याशाच लोकांनी आपल्या लागींच्याक वगडायला. व्हड व्हड देश लेगीत ह्या नाशांतल्यान वाटावले ना. ह्या संवसारीक महामारीच्या मजगतीं भारत सेवा आनी सहयोगाच्या संकल्पा वरवीं मुखार सरता. आमी पयल्या वेवात लेगीत पुराय नेटान लढाय केल्ली. हे खेपे लेगीत व्हायरसा आड चलपी लढायेंत भारत जैतवंत जातलो. 2 गज की दुरी, मास्क संबंधीचे नेम आसूं वा वॅक्सीन, आमी ढिलाय दिवंक फावना. होच आमच्या जैताचो रस्तो आसा. फुडले खेपे जेन्ना आमी मन की बाता वरवीं मेळटले तेन्ना देशवासियांच्या जायत्या आनी उर्बा दिवपी देखीविशीं उलयतले आनी नव्या विशयांचेर चर्चा करतले. तुमी तुमच्यो सुचोवण्यो म्हाका अशेच तरेन धाडीत रावात. तुमी सगळे निरोगी रावात. देशाक अशेच तरेन मुखार व्हरत रावात. खूब खूब धन्यवाद.